हांव बारीक लोकांचो हांवें पक्ष स्विकारलो आनी आजच्या गोंयचे क्रांती दिनाच्या निमित्तान ती म्हाका एक पावती मेळ्ळी. हेजे सारकेलो आनंद किंवा हेजे सारकेलें हांव म्हजें भाग्य सजमतां. आनी ज्या सरकारान हांवें बारीक लोकां खातीर आवाज काडलो त्या अनुशंगान हांव म्हज्या सरकाराचे आनी म्हज्या पक्षाचो खूब खूब आभार व्यक्त करता. तुमकां इंटिमेशन कितें आशिल्लें की तुमी ड्रॉप जावपाचे आसा जावं आनी कितें तशें? म्हाका तशें अजून पर्यंत तशें इंटिमेशन कांय ना. म्हाका ऑफिशियली तशें कांय ना. फक्त हांवें तुमकां हो म्हजो स्टेटमेंट हांव इतल्याच खातीर दिता की इन्फॉर्मेशन अँड पब्लिसिटीच्या वेबसायटीचेर हें ऑफिशियली हें जाल्लें आसा, हायलायट जाल्लें. बाकीचें कितें आसता हांव मागीर उलयता कितें आसता. पूण फाटल्यो काही गोष्टी ज्यो हितून येताल्यो चर्चेन येताल्यो तेका लागून बीन म्हाका कांय खबर ना. पळयता कितें आसता. आय विल कम डिटेल ज्या वेळाचेर म्हज्या हातान कांय गोष्टी जेन्ना पडटल्यो. थँक्यू.